आमी आसा सद्याक कला अकादमीचे जे पार्किंग आसा जंय दर्या संगम म्हणटा थंयसर, आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा हो जो स्ट्रक्चर आसा तो सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाचो एक टेम्पररी स्ट्रक्चर आसा. आनी हांगासर उजो पेटिल्ल्याचो जी घटना आसा ती 4:30 ते 5 हाच्या दरम्यान घडिल्ली आसा. आनी ह्या 3 दिसांतली ही दुसरी घटना आसा अशी मेजर फायर लागपाची. फाटल्या 2 दिसांक आमी आयकिल्ली की नॉर्थ गोवा किंवा आरपोरा हांगासर जो बर्च हे क्लबाक उजो लागिल्लो ताजे उपरांत कितें जालें हें पुराय देशान पळयलां. पूण सद्या खातीर ही अपडेट आमी दिता तुमच्या मुखार कितें जालें एक्झॅक्टली हांगासर ते 4 ते 5 हाच्या दरम्यान जेन्ना वेल्डिंग करताले ह्या स्ट्रक्चराच्या भितर, तुमकां सांगूं शकता कोणच्याक हांगासर वेल्डिंग करताले त्या टायमार हांगासर जो स्पार्क आयलो तातूर उजो जो आसा तो स्प्रेड जावपाक लागलो. कारण आशिल्लें भितर कपडो आनी फोम भितर यूज केल्ले. हे एक डोम आसा किंवा एक थिएटर टायप म्हणपाक शकता. हे हांगासर कांय शोज आनी बाकीच्या गोश्टीं खातीर हे टेम्पररी उबारलेले एक स्ट्रक्चर आशिल्लें. आनी तातूर सावंड प्रुफिंगा खातीर तातूर जे फोम लायिल्ले त्या फोमाक बेग्यान उजो पेटपाक शकता अशा तरेचे एक मटेरियल आसा ते यूज केल्ले. तशेंच कपडो आशिल्लो तातूर. आनी जेन्ना वेल्डिंग करताले तेन्ना हो उजो हांगासर पेटलो. आमी फायर ऑफिशियल्स आसा तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो. तांच्यांनी सांगलें की ऑलरेडी तांचे जे स्ट्रक्चरा खातीर बाकीच्यो ज्यो SOPs आसा ती फॉलो करपाक आनी परमिशन हे दिल्ले. पूण कांय जाग्यांचेर एकदां अशें जाता की जे स्ट्रक्चराक जेन्ना कांय गरज आशिल्ले म्हळ्यार जो स्ट्रक्चर उबो करपाक जाय किंवा मेटल वर्क जे आसा ते सगळ्यान पयलीं जावपाक जाय आशिल्ले कपडो आनी फोम लावच्या पयलीं. कारण तांकां उजो बेग्यान धरपाक शकता. कांय किट्ट्यो ज्यो आसा त्यो उसाळ्यो कांय उजो जो आसा तितून रोखडो कॅच करपाक शकता. म्हणून कपडो आनी फोम बोट नाशिल्लो किंवा लांकडां नाशिल्ले, प्लायवूड तुमी पळोवपाक शकता सगळे प्लायवूडाचे आसा, जाल्यार ते सगळे उजो बेग्यान पेटपाक शकता. तशेंच फायर रेजिस्टन्स जे आसा ते सुद्दां हांगासर करपाक जाय. ते केला काय ना हे सुद्दां आमी पळोवपाचो प्रयत्न करतले. पूण SOPs ज्यो आसा त्यो फॉलो करप भरपूर गरजेचें आसा. सो 4 ते 4:30 ते 5 ह्या दरम्यान हो उजो लागलो. आनी सगळ्यान बेस्ट गोश्ट म्हळ्यार जे स्टाफ आशिल्लो कला अकादमी, हांव परत एकदां नोट करता, कला अकादमीचे जे स्टाफ, सेक्युरिटी स्टाफ तशेंच स्टाफ हांच्या सुजाणा खातीर आनी तांच्यांनी क्वीक रिस्पॉन्सा खातीर विदीन 10 मिनिट्स तांच्यांनी आपले जो सोर्सीस आसा तांचे कडेन जो हांगासर जे इक्विपमेंट आसता किंवा ज्यो गोश्टी हांगासर कला अकादमीन जेन्ना अशें कितें दुर्घटना जाली जाल्यार क्वीक रिस्पॉन्सा खातीर जे उजो पालोवपा खातीर जी यंत्रणा आसा ती तेंच्यांनी यूज केली. आनी हो उजो 10 मिनटां भितर जेन्ना फायर ब्रिगेड येवच्या पयलीं तांच्यांनी हो उजो पालयलो ही खबर हांगासरले फायर ब्रिगेड ऑफिसर तांचे कडेन सुद्दां आमी कन्फर्म केल्ली आसा. सो एकदां खऱ्यांनीच खूब तोखणाय करपा सारकी गोश्ट आसा. जे कला अकादमीचे स्टाफ आसा तांच्यांनी हो उजो पळयलो विदीन 5 मिनिट पयलीं जेन्ना पेटलो तेन्ना, आनी क्वीक रिस्पॉन्ड तांच्यांनी केलो. आनी तांच्या ह्या क्वीक रिस्पॉन्सा खातीर एक मोठो म्हाका दिसता हो उजो फास्ट स्प्रेड जावपाक शकतालो. भितर कपडो आशिल्लो, भितर फोम आशिल्ले, भितर लांकडां आशिल्ले आनी खूब फास्ट स्प्रेड जावपाक शकता आशिल्लो जर कला अकादमीचे स्टाफ जे आसा तांच्यांनी आपले जे क्वीक रिस्पॉन्स जर हांगासर दवरूंक नाशिल्लो जाल्यार, आनी तांच्यांनी हो फास्ट पालयलो उजो. ताजे उपरांत फायर ब्रिगेड आनी पुलीस हांगासर आयले आनी नियाळ घेतलो. जाल्यार हांगासर जेन्ना वेल्डिंग करताले तेन्ना हो दुर्घटना घडल्याची आमकां आढळून आयले. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार 1 वर्स पयलीं, 1-2 वर्सां पयलींच अशीच घटना ह्याच फेस्टिवलाक, सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाच्या वेळार जे आयनॉक्स कोर्टयार्ड आसा थंय घडिल्ली एक तांच्यांनी स्ट्रक्चर उबो केल्लो जो परत एक फावट थिएटर जो स्ट्रक्चर आशिल्लो आनी ताका सुरू पयलीं 1 दीस पयलीं भयानक उजो पेटलो. विचार करपा सारकी गोश्ट आसा. 12 तारखेच्यान हें फेस्टिवल सुरू जावपाचें आसा अशें आयकुपाक येता. पूण हें फेस्टिवल चालू आसतना कितलेशेच लोक हांगासर येता आनी अशा वेळार समजा जर कितें जालें आनी जर उजो पेटपाचें प्रकरण जालें जाल्यार आनीक कितें जावपाक शकता. आनी ताज्या खातीर जे SOPs आसा ते फॉलो करता काय ना, फायर रेजिस्टन्स करता काय ना. एक गोश्ट हांगासर पयलीं आमकां सिलिंडर्स जे आसा तुमी पळोवपाक शकता सायडीक जे सिलिंडर्स आनी बाकीच्यो तांच्यांनी अरेंजमेंट ऑलरेडी केल्ले हांगासर. ज्यो कांय गोश्टी SOPs आसा त्यो दिश्टी पडटाल्यो हांगासर. पूण जेन्ना फोम बोर्ड किंवा जे फोम मटेरियल किंवा कपड्याचें मटेरियल लायिल्लें आसतना थंयसर वेल्डिंग करप कितलें सेफ हो सुद्दां प्रश्न तितलोच म्हत्वाचो आसा. ही अपडेट सद्या तुमच्या मुखार आमी घेवन येता. ह्या सगळ्या जे फायरान आयचे जे कला अकादमी कडेन जो सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाच्या वेळार जे कन्स्ट्रक्टेड म्हणजे टेम्पररी कन्स्ट्रक्टेड सायट आशिल्ली थंयसर उजो लागलो तातूर कोणाचे जिवीत हानी जावंक ना. ही सुदैवान ही एक खूब बरी गोश्ट आसा की तातूर जिवीत हानी कोणाचीच जावंक ना. पूण कांय प्रमाणान लॉस नक्की जाला हांगासर जे उजो पेटोवन हांगासर जो लॉस जाल्लो आसा तो. ही अपडेट तुमच्या मुखार आमी घेवन आयिल्ले. देव बरें करूं. आमकां अरावंड 16:48 कॉल येयलो आनी इमिडिएटली आमी वॉटर टेंडर एलॉंग विथ द फायर क्रू टर्न आउट केलो. आनी हांगा पावता म्हणसर पयलें की तेंच्यांनी हांगा उजो चालू आहा. तेज्या पयलींच
आमचे जे सेक्युरिटी गार्ड्स असले तेंच्यांनी हांगा अकादमीन जी फायर प्रोटेक्शन सिस्टम आसा हायड्रंट लायन तेचे उदक यूज करून उजो पालयलो हायटीर हय आणि कॉज ऑफ फायर कितें कॉज ऑफ फायर थंय आतां इनिशियली कळ्ळ्या प्रमाणे थंय वेल्डिंग चालू आसलें हायटीचेर कितें टॅग मारताले दिसता सो तेजो एक टॅग तो फोम लायला वॉलाचेर तेजेर पडलो आणि सायडीन जी पॉलिथीन आसली तेका लागलो आणि थंय उजो स्टार्ट जालो सर हे कन्स्ट्रक्शन टेम्पररी जालें जाल्यार ताचें परमिशन फायरांतल्यान घेवचें पडटा हय आमी ऑलरेडी तांकां टेम्पररी स्ट्रक्चराक गायडलायन्स इश्यू केल्ले आसा वॉट इज द मटेरियल दे हॅव टू यूज अँड वॉट आर द प्रिक्वेशन्स दे हॅव टू टेक वायल इरेक्टिंग दीस so accordingly they have to comply and they have kept the fire extinguishers over here. Only thing is that fire has taken at the height, so meanwhile our security guards from the Kala Academy, they use the hoses and fire hydrant water to extinguish the fire. कितें कॅज्युअलिटी बीन No, nothing casualty. आणि लॉस कितें एस्टिमेट केला No, that will be seen. That is been under we'll consult with the concerned people and then we'll see what is the loss. आणि खंयच्यो तुमकां हांगासर गाडयो बीन हाडच्यो पडटा No. Yes. फुडले तांकां सर तुमी एसओपीज बीन तांकां सांगल्या Yeah, already we have told them to take precaution measures and we will give them in writing what is to be done. आणि हांगासर बाकीचे स्ट्रक्चर आसा ताजे तुमी पाहणी बीन करतले Already ekda before last week only our two officers has already inspected the premises along with their personnel and accordingly they were informed that while doing all welding because last year one incident took place. So we told them to take precautionary measures and put supervisors along with wherever work is being carried out. So let's see, they are doing that. We'll see that it is complied. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.